कशें पळयता तुमी ह्या गजालीक? देशाचे प्रायम मिनिस्टर आनी मोदी साहेब आमच्या गोंयांत येता, आमी ताचें स्वागत करता आनीक सगळे लोक ताचें स्वागत करपाक रावल्ले आसा. म्हणजे तेणें जे ह्या देशा खातीर केलें, देशाच्या लोकां खातीर केलें आनी त्याच बरोबर जगावयल्या लोकांकूय केलें अशे व्यक्ती आयज आमच्या गोंयांत येता फाल्यां, आनीक तेजें स्वागत करपाक आमचे सगळे लोक जे आसा गोंयचे उत्सूक आसा. आनीक सगळे गोंयचे लोक फाल्यां तेजे सभेक तेगेले आयकुपाक येतले, कारण तेणें जे आमचे खातीर आमकां जिवंत दवरपा खातीर जी वॅक्सिनां केली तेजे उपकारा खातीर ते लोक थंय वतले. तेजो हे आभार मानपाक की बाबा तुमी आमकां हांगसर सगळी वॅक्सिन धाडली, आमची गोंयांक धाडली, देशांत धाडले, जगात धाडले, सगळ्या लोकांक आयज तुमी जिवन दवरलें आनी ताका लागून तुजे आभार मानता अशें म्हणून आभार मानपाक लोक सगळे तेजे फाल्यां मडगांव तेजे सभेक वयतले आनी तेजें हांव स्वागत करता की ते अशे मनशान अशे देशाचे प्रायम मिनिस्टर जावचे. लोक कितलेच आसता? लोक आतां सांगू कितले लोक येतले म्हणून, लोक खूब येतलो. गोंयची लोकसंख्या आसा तुमी जाणा, ते प्रमाणे एक बस 15 लाख आसा. तुजे 15 लाखांनी कितले लोक वतले? सावथचे, नॉर्थाचे सगळे लोक वतले आनी सगळे जातीचे धर्माचे लोक वतले. क्रिस्तांव वतले, मुस्लीम वतले, हे सगळे हिंदू वतले, सगळे बायले वतल्यो. हे सगळे तेजे स्वागत करपाक फाल्यां सीएमान सर 50,000 पेक्षा जास्त लोक येणार म्हटले. जे सेवा झाले जाल्यार बरोबर आहा, जे सेवा झाले बरोबर जालें. सर दुसरी गजाल म्हणजे आता लोकसभा इलेक्शन तेकला, तुमी खासदार आसले पयलीं, सो इलेक्शनूय लडयले खूब फावट लोकसभेची. कशी तयारी दिसता आनी भाजपाची पोझिशन कितली स्ट्रॉंग आसा अशें? नो, आतां लोकांनी ठरयलां की जे आज देशाचो प्रायम मिनिस्टर आसा मोदी, हेका आमी परतो निवडून हाडपा खातीर देशांक मातशें जास्तीत जास्त सीट येतले आनी गोंयांत नॉर्थ आनी सावथ दोनूय सीट हे आमकां BJPक मेळटले आनी हे मोदीचे हात बळ करता. दोनूय जिखतले? दोनूय जिखतले. ओके. सावथाकूय कांय भंय ना? ना, स्वताक भंय ना. सगळ्या लोकांक अशें ठरयलां की हे फावटी मोदी का सरकार. सर सावथाक 3-4 नावे फुडें येता खूब सारी. नांव कितलेंय येवं रे, मागीर ते ठरयतले, पार्टी ठरयतले. थर्ड डिस्ट्रिक्ट थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे खबर. थर्ड डिस्ट्रिक्ट जे आसा जी मागणी आशिल्ली खूब वर्सां पासून की ती मागणी इतले आमचे हेका लागून की जितले ल्हान हे आतां जशे तालुके, जिल्ला किंवा डिस्ट्रिक्ट हे जाले नंतर जे आसा बारीक गरीब लोक जे आसा तांकां फायद्याचे, कारण तांकां दारांक प्रशासन वतलें, दारांक तांकां सगळें मेळटलें आनी जे आसा तांकां मदतूय करपाक जे कार्यकर्ते तांकांय बरें पडटलें. कारण हे थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाले नंतर गोंयांत एक म्हाका दिसता एकदम बरें जातलें आनी सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट आनी तेच हांव प्रमोदाचे जे आसा आमचे म्हणजे मुख्यमंत्री तेजें अभिनंदन करता की ताणें ऑलरेडी कमिटी नेमल्या. ती खंयची जी एरिया खंयची घेवपाची आसतली ती त्या प्रमाणे ठरले नंतर ते जातले. पूण आजून त्या कमिटीची एकूय बैठक जावंक ना अशें म्हणटात ते. ना, ते म्हाका खबर ना. कमिटी तेणें केलें तें हांवें केलें. तुमी तेचेर इनिशिएटीव घेतले बी, बैठक बी जावपाक? ते कितें आसा विचारपाचें आमी मुख्यमंत्री ते कोण एपॉयंट केलें तें कांय म्हाका खबर ना कोणाक केलें तें. पूण आमी आतां हांव तांकां हे दिसांनी असेंब्ली आसा आमी एकठीं आसतले हे दिसांनी तेन्ना तांकां विचारपाक थर्ड डिस्ट्रिक्टाची खंय पावला तें विचारता मुख्यमंत्री तेजें जाता हांव.